सगळ्या गोंयकारांनी आयज पळयला ते म्हणजे एक शॉकिंग न्यूज आणि शॉकिंग ऑडिओ एक जो आउट जालो तो म्हणजे मंत्री गोविंद गावडेचो आणि जे दुसरे वाटेन आसलो तो ट्रायबल वेलफेअराचो डायरेक्टर. सगळ्यांनी हो ऑडिओ आयकल्लो आसा आणि आउट जाल्लो आसा सोशल मिडियाचेर जावं न्यूज प्लॅटफॉर्माचेर. आणि एक खरंच एक शॉकिंग गजाल आसा, कारण एक मिनिस्टर जो बीजेपीचो मिनिस्टर आसा तो मिनिस्टर गायो यूज करता त्या ऑडिओन. तशेंच तो तांकां नाका आसलेले उच्चारां करता, धमक्यो दिता आणि कापून उडयतलो हे बसून जे उच्चार आसा हे खंय ना खंय वायट नजरेचे जावं वायट दिशाभूल करपाचे एक उच्चार जे गव्हर्नमेंट सर्वंट एक डायरेक्टर पोस्ट लेवलाचे एका गव्हर्नमेंट सर्वंटाक हो जो मिनिस्टर आसा हो मिनिस्टर दिता. तशेंच ऑनरेबल स्पीकर जो स्पीकर आसा तेका पासून तुम्ही वचोन सांगा, जावं चीफ मिनिस्टराक पासून तुम्ही वचोन सांगा, असे जे उच्चार आसा आयज धमकेदारीक जे उच्चार आसा हे जो बीजेपीचो मिनिस्टर आसा हेणेन केल्ले आसा आणि ही खूप वायट गजाल आसा जी आयज घडलेली आसा. आणि प्रत्येक म्हटल्यार तुम्ही पळयता आसतले सगळे कडेन ही हो जो ऑडिओ आसा तो व्हायरल जाल्लो आसा. आयज आमचे जे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा ते भिवून आसा काय कितें, कारण हेच्या पयलीं बाकीचे जे आमदार मिनिस्टर्स आसा त्यांच्याही थ्रू अशीच घटना घडलेल्यो आसा. आणि आता हो परत एकदा एक मिनिस्टर जो आसा जो बीजेपीचो मिनिस्टर, बीजेपीच्या प्रत्येक मिनिस्टरा भितर खंय ना खंय खोट आसा आणि ती खोट आयज दिसून येता आणि आउट जाल्ली आसा. आमीचो एकूच डिमांड आसा तो म्हणजे ह्या मंत्र्याक खंय ना खंय रेजिग्नेशन दिवपाक जाय, कारण एव्हरी टायम कितें ना कितें घडटा आणि त्याच्या नंतर हो मिनिस्टर जो आसा तो आपूण तो मी नवेच म्हणटा. आणि आयज परत एकदा असो ऑडिओ आउट जाल्लो आसा आणि हो सगळ्याकूच व्हायरल जाल्लो आसा. आणि बीजेपी तुमकां पळोवंक गेल्ले जाल्यार वयरूय बीजेपी सरकार, सकयलूय बीजेपी सरकार आसा. आयज हितून कळोन येता की हो जो बीजेपी सरकार आसा आणि बीजेपीचे जे मंत्री आसा ते कितले निर्लज जाल्ले आसा, कितले थर्ड क्लास जाल्ले आसा आणि कितले जे केअरलेस करता. म्हटल्यार एक गव्हर्नमेंट सर्वंट डायरेक्टर पोस्ट लेवलाचेर तांकां पासून केअरलेस करता, तांकां कॅरूच करना. आणि ज्यो गायो आसा, ज्यो वायट गायो आसा, ह्यो वायट गायो तांकां दिल्ल्यो आसा. आणि तशेंच धमक्यान अशें म्हणटा की आपूण कापून उडयतलो असो जो बीजेपीचो वर्तव्य आसा हो बीजेपीच्या मिनिस्टरांनी दाखोवन दिल्लो आसा. आणि अशे कितलेशे जाण आयज दिसून येता. आणि गोंयकारांनी चिंतपाक जाय ह्या बीजेपीचो फुडल्या इलेक्शनाक कसो धडो शिकोवपाचो, कारण प्रत्येक वेळा ह्या बीजेपी कांयच पडलेले ना, गोंयकारांचेय पडलेले ना, गोंयकारांच्या अस्तित्वाचेय पडलेले ना, आणि गोंयकार फुडें कसो वयतलो ते पडलेले ना, मात ह्यो गायो मारपाचे हांकां पडलेले आसा. देव बरें करूं.